हांव तिची पयसुल्ली सोयरी चुरचुरे बाबडीचे रोजा तिचे नाव तिचो गोरकार दामयाव मरून गेला आणि ताची मेलेली कूड मोरगांत दवरल्या कित्याक तिची भुरगीं ताची पूत आनी धूव अमेरिकेक जावन परतून येवची आसात ताच्या मरणाक पळोवया केन्ना पावतात ती दामया तू पयलो काय बरो आसलो मरे पियेल्यारूच तूं म्हाका बायक उतरांनी पाचत्तालो आनी ना जाल्यार तूं म्हजो खूब खूब मोग करतालो मरे म्हज्या दामया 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 तुमी तीग भाव मरे पयलो पाशांव दुसरो फाबरो आनी तूं तांकां सांडून पयलो खूंय वेता रे म्हज्या पुत्ता म्हज्या दामया रोजा रवळा नाका हांव चड सिटीर तुका गोरकार दामया मेला म्हणून म्हजी दुखेस्त उजवण तुका आवय आवय दामया पळय आमचो दुस्मान बोसक्या वायला तो सदांच आमकडे झगडटालो आनी खोटान पासून आमकां उबी केल्या आनी तूं आतां आमकां पाचारूंक आयला आमच्या घरांत आनी आतां हांव ताका कशें म्हणून धाडोन दितलें रे म्हज्या दामया दामया मोगाडा बापान आमचो शेजारी दामया सोंपला म्हणून आवय आमकां आवय आवय दामया पळय आमचो दुस्मान बोसक्या देवा खार घालिता तूं मेला म्हणून बाये ओ बाये म्हाका एक विमाना धाडची गो म्हाका दिसा रोडर वता हांव सामको सुकला मुगो हाडटा किती मोसा रोजाची रोजा म्हज्या मोगाची ते म्हणून म्हाका सदांच खुशाल दवरतालो आनी अकस्मात म्हाका सोडून खंय जाता रे म्हज्या दामया दामया बाये ओ बाये हेमंत नाको तावो सारको सुकून गेलो मुगो जाणा रोजा तुज्या भुरग्यांनी म्हाका फोन केलोलो मरणाची सगळी तयारी कर म्हणून म्हाकाच सांगला आनी जाणाय तूं काशांव सायलाचो कर म्हणून सांगला कितें न्हिदपा पासून आमकां बेड ना आनी सावलाच्या काशान न्हिदोन तूं खंय वेता रे म्हज्या दामया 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 इतलेंच न्हय टॉप मॉडेलाचे सूट कॅट्टी आनी मूज कर म्हणून सांगला टिव्हीचेर आमकां जेवपाक खावपाक आमी पाडिशेर जाताली आनी आतां हिरो जावन खंय वेता रे तुज्या दामया तितलेंच न्हय 7 पाद्रीचे 20 कर म्हणून सांगला टिव्हीचेर आमी भिकारी पूण मोन्नान राजा मरे दामया बोसत्या हे सगळे करपाची गरज आसा आतां हांव कितें सांगू गांवांत तर सगळ्याक बोवाळ पडला तिच्या लागीं खंय एक भांगाराचें पेटूल आसा तें पेटूल खंय ती कोणाकूच पातयना म्हणटात ते पेट्रोलान खूब भांगार आसा म्हणून जायत बऱ्यो त्या भांगाराच्या कुस्तार ती मरण हरणात करूंक लावल्या म्हणून पळोवया पळोवया बरें तर हांव येता सगळी मरणाची तयारी करूंक जाय म्हाका रडो नाका रोजा कळ्यात हे आयज कालचे फॅशन जावन गेला जिवी आसतना जिवितांत कांटे तोपतात आनी मरतरी फुलांनी भरतात रडो नाका मामा
शेकी आता आम्ही गोंयांत पावल्या. दाडा म्हज्या मोगाच्या दाडा. मामा आमचा दाडा कसो मेलो? पळयात जिवी आसतना माय पायचे होबरेक लेगून येवनात. आता कोणाक दाखोवपाक येयलात गो? लोकांक दाखयतात. मामा हांव नी दाडा जाय. कितें तुमी आतां मोना केल्या कोणाक दाखोवपाक गो? दाडा आमकां वाडयली, शिकयली आनी समाजा मुखार मनीस केली. मामा जाणा तूं आमकां ग्रीन कार्ड मेळचें आसलें आनी आतां तें आमकां मेवना. देखून आमी इतलो खर्च करून दाडाच्या मोन्नाक आयल्या. मामा आमी झाडाचें मळून ओलादार कोतोली. होय, हें सगळें करून आमी 2 लाखाचो लोन काडला. कितें 2 लाखाचो लोन काडून तुमी गोंय आयल्या आनी ते फारीक कोण करतलो रे? मामा ते दुकाच्या वेळार कोकणां करी नाका. मामा तुमच्या लागीं ते बांगलाचे पेटूल आशिल्ले. ह्या पेट्रोलाची खबर करता तुमी? होय, हेच ते पेटूल. मामा हातींतल्या भांगराचेर पातून आमी 2 लाखाचो लोन काडला. उरलेले जिवीत कुशलकायेन सारोया. मामा दिवूय आमचे लागीं. भिये नाकाय मामा, ह्या पेट्रोलात जगण्याचें बरेपण आसा. घे पेट्रोल. मामा ये नाकात मामा. कितलें टायट बांदलाय गे तुवें. अरे बेगीनच उगड. कितें जालें? कितें जालें? सगळेच शिशे भांगार खंय आसा. सगळे शिशे? मामा ते आमकां फटयली न्हय. हय, ह्या भांगाराक लागून तुमी गोंया येयल्या. आमकां तर भांगार आसलें जाल्यार आमी जेवपाक खावपाक वळवची नासली. पळयात आशेक आयलोली भाशेक सांपडली. ह्या शिशा बरोबर एक चीट आसा. चीट आसा? आनी कसली चीट? बेगीनूच वाच न्हय. ताचेर बरयल्लें आसतलें भांगार खंय आसा तें. बेगीनच वाच गो. बेगीनूच वाच न्हय. पळोवया वाचता हांव. भुरग्यानो आवय बापायक मोग दियात. बोगस आमकां. आमी हे फुडें तुका केदींच दूख दिवची ना.